शेखर गो यूट्यूब चॅनल। हांव आतां करसवाडा आहा। करसवाडा 4 रस्ता जंक्शन ते टाकी हेज्या मदीं तो डिवायडर आहा। फाटल्या दिसांनी हांगा फाटोफाट 2 एक्सिडंट जालेले। तेज्या पयलीं बस मारलेली, मागीर आमी व्हिडियो केल्लेले। तेज्या उपरांत मागीर शुक्लेशान कोन घातलेलो, रिफ्लेक्ट जाता तो। मागीर दुसऱ्या दिसा इफेक्ट जालो आमच्या व्हिडियोचो आनी हांगासर मागीर PWD धाडून रिफ्लेक्टर लायलेले जमणीक। आनी आतां आमची मागणी आसलेली, हो जो आतां हांगा लायटीचो खांबो जो दिसता तुमकां आतां, हो 3 आर्म पोल आहा, हेजेर पयलीं बस मारून तो पडलेलो आनी तो मागीर घालूंकूच नासलेलो। तेजेर आमी मागणी केलेली, हो पोल घालचो म्हणून आनी ताकाच कितें तर रिफ्लेक्ट जाता तो हे लावचें म्हणून। तो काल घातलेलो आहा, आयज घातला तो। आनी आतां पेट्टाय बी दिसता आमकां आतां चालू आहा तो लायटीचे। आतां आमच्या फुडें आतां ह्या वार्डाचो कावन्सिलर सुशांत हरमलकर आहा। आतां ह्या वार्डाचो कावन्सिलर तोच वायस प्रेसिडेंट म्हापसा म्युनिसिपालिटी सुशांत हरमलकर आमच्या फुड्यान आहा। सुशांतानूय हेजेर एक बरें हें घेवन इलेक्ट्रिसिटीक कॉन्टेक्ट करून तेणी तो खांबो घातलेलो आहा। ताका लागून तेजेय देव बरें करूं म्हणटा, तशेंच इलेक्ट्रिसिटीचेय देव बरें करूं म्हणटा। तशेंच शुक्लेश नागवेकर बिजनसमॅन हांगासलो, तेणी हांगा खुबशे हांगासर लोकांक हेल्प केलेले आहा। फाटल्या दिसांनी रिफ्लेक्टर ते कोन लायलेलो आहा। नमस्कार। खरें म्हणचें जाल्यार हे अंडर म्युनिसिपालिटी जी सुडान काम केल्लेलें आसा आनी जेन्ना गव्हर्मेंटाची ऑर्डर येयल्ली सगळे इलेक्ट्रीक पोल 4 पोल्स ते इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक हँड ओवर करपाक जाय आसले, तेन्ना आमी म्युनिसिपालिटीन एक इनिशिएटीव घेवन आमचे सगळे 4 आर्म्स 3 आर्म्स जितके म्हापशान आसले पळय ते आमी म्युनिसिपालिटीक हेका इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक आमी हँड ओवर केले। पूण तेंचें म्हणणें आसलें की तुमी जे आमकां हँड ओवर करता पळय ते सगळे एक चालू कंडिशनान हें करपाक जाय म्हणून आमी सगळी म्हापशाची सर्वे केली आनी आमकां अशें दिसून येयलें की जवळ जवळ तेजे 25 लाख एस्टिमेट येयलो आनी इतके आमी ते बेर करूंक शकनासले म्हणजे म्युनिसिपालिटी। तेन्ना ते आमी समज CMA कडेन जावं आनी हेचे आमच्या पावर मिनिस्टरा कडेन जे उलोवप चालू आसा, पूण तरी आसतना आमी अशें पळयताले की 6 म्हयन्या पयलीं हांगार एक बस मारून हो हें उडयल्लो, खांबो उडयल्लो आनी ह्या 8-15 दिसांक परत एक 2-3 एक्सिडंट जाल्लेले आसा आनी चड लोकांची मागणी आसली। आनी हे काम पयलीं अशोक केंकरे हांणी केल्लेलें आसा। जेन्ना हांवें अशोक केंकरेक कॉन्टेक्ट केलो, तो एक आमचो एक बरो फ्रेंड आनी ते एक्चुली ताका आतां तेजो कॉन्ट्रॅक्ट सोंपला, पूण तेणी आमच्या उतराक मान दिवन हो पोल हांगा स्पेशल म्हाज्या खातीर एक हांगा केलो, हें घातलो तेणी आनी आयज तेजें काम पूर्ण करून तो हांगा तेणी पेटयल्लो आसा। तशेंच आमी एक ताका सद्या आमी एक टायमिंगाक सद्या ताका एक रिफ्लेक्टर आयजूच घातलो आसा, पावस पडटा म्हणून ताका रिफ्लेक्टर घालतलो आनी एक लायट एक घालपाचें तेजें एक प्रोविजन आमी करून थेयल्लेलें आसा, जेणू करून ते लोकांक येता वयता तो दिसतलो। आनी तशीच आमी एक लोकांची मागणी आसा, जेन्ना हो एक्सिडंट जाता चडशे फक्त हेच्या खातीर म्हणजे ओवरटेक करता पळय त्या खातीर लोकांनी एक आपली एक शिस्त पाळून जर गाडी चलयत तेजे खुबशी दुर्घटना कमी जातली। इतकेंच सांगून हांव लोकांक आवाहन करता की तेंच्यांनी सारके गाडयो चलोवपाच्यो। आतां तुमी आतां रिफ्लेक्टर घालता ते एक आतां बरें आहा की लोकांक दिसतलें म्हणजे पोला कडेन घालतले तुमी। आनी तशेंच आतां हे जे आतां हे डिवायडर आहात न्हू ते तेजेरूय आतां PWD लागताले, तेंच्यांनी तेंचे कडेन मातशें तुमी करून घेवप, क्लीन करून आनी पेंट करून। आमी म्युनिसिपालिटी तर्फे आतां की ग्रास बिरास वाडलेली आहा पळय ती आमी ऑलरेडी आतां ह्या 2-4 दिसांक आमी करपाची आसा। तरी आसतना आमी PWDक रिक्वेस्ट करतले, जर तर तेंचे कडेन जायना जाल्यार आमी स्वता खर्च करून हांव ते करून घेतलो। आनी तशेंच आतां एक्चुली तुमचें देव बरें करूं म्हणटा आनी इलेक्ट्रिसिटीकूय लागता न्हू हे आतां खांबो उबो केला तो। हय सद्या तरी आमच्या अंडर आसात ते, म्हणजे म्युनिसिपालिटी अंडरूच आसा, अजून तेंच्यांनी हँड ओवर घेवंक ना म्हणून आमच्या सायडीक आसा। आतां तुमचो आतां एक आतां हांगासलो रहिवाशी तुमच्या वाड्याचो शशांक आमचो शुक्लेश नागवेकर, तेणी त्या दिसा एक बरें काम केलेलें आहा, सकयल ते आतां सिमेंट घालून। हय ताका आमीच रिक्वेस्ट केलो, तोय म्हाजे कडेन येयल्लो आमी अशें करया, पूण आमी कितें एक्चुली कितें आहा तें काम एक्चुली PWDचें तेंच्यांनी आमकां सांगलें करता म्हणून तेजो कांयच ना। मागीर शुक्लेश म्हाजे कडेन येयलो आनी म्हाका सांगूंक लागलो आमी एक थंयसर हें घालया, लोकांक त्रास जाता। तेजो एक कोण फ्रेंड आसलो दिवपी म्हणून तेणी आपले स्वखर्चान तें घातलें आनी तें एक बरें काम केलें। तो एक आमकां सदांच एक हेल्प करता, कसल्या कामा खातीर जावं आनी कित्या खातीर हेल्प करता आमकां, त्या खातीर आमी तेजेय देव बरें करूंक म्हणटा। तुमी कितें म्हणटा? तुमी हांगा शेजारी न्हू? हय, हांगासर गाडयो मारून एक्सिडंट जाता म्हणून सदांच आमची मागणी आसली की हांगा कोणी तरी खांबो घालपाक जाय इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान।
पूण आतां आमच्या वॉर्ड मेंबरान सांगल्या प्रमाणे ते हँड ओवर तांकां करूंक ना. म्हणजे आमच्या वॉर्ड मेंबरान इनिशिएटीव घेवन स्वता आपल्या खर्चार कोणाक एका तेका पांय धरून आपल्या स्वता करून घेतला ते आपल्या खर्चार. त्या खातीर म्हाजें चड बरें देव बरें करूं म्हणटा हांव ताका. आनी हांगासर आतां उजवाड जाल्लो आसा, एक्सिडंट बी आतां मातशें कमी जातलें कशें दिसता. आनी आतां मातसो एक रिफ्लेक्टर जावं तो एक घालतले म्हणटा ते एक बरें काम आसा. त्या खातीर हें बरें केल्लें आसा.